mayor. The mayor told us the mayor to come in and Then if we ask them why they have been shut down, I can't tell you that. तू माझा हात लावला We are not तू माझा हात sure. लावला Please don't भारत माता की जय भारत माता की जय Sir, reason गरज आशिल्ली. What was the reason? गरज आशिल्ली, sir. Reason सांगा. गरज What आशिल्ली. was the reason? येवकार तुमकां सगळ्यांक आयज एक विशय आमी घेवन येयला तो म्हटल्यार मांडवीतले कसिनो. हो कसिनो विशय आहा तो खुबशे वर्सां घालता. सगळ्यान पयलीं आमी पयलो तो म्हटल्यार मनोहर पर्रीकार जेन्ना सरकार आयलो 2012 तेन्ना तेंच्यांनी अनाउन्समेंट केल्लें की जेन्ना टर्म आपलो सोंपतलो तेज्या उपरांत कसिनोचे जे लायसन आसता ते रिन्यू जावचें ना सांगलें. तरी आसतना परत BJP सरकार आयलो आनी कसिनो हे म्हणटा ते चालू दवरले आनी अजून पर्यंत तशेंच चालू आसा. पणजेचे काही लोक एक ग्रूप ऑफ पीपल म्हणटा तशे वाल्मिकी नायक जावं लिबिया लोबो जी फ्रिडम फायटर पद्मश्री अवॉर्डी आसा अशें मेळून खुबशीं जाणां पणजेकारां मेळून CCPत गेलीं. कारण 2 दीस पयलीं तेंच्यांनी CCPत वचून मेयराक मेळिल्ले ते आनी तेंच्यांनी समस्या मांडलेली ते म्हटल्यार मांडवीत जो नवीन कसिनो येता 12 फ्लोरांचो तो कसिनो ओपोज करपा खातीर ते मेयराक मेळपाक गेले रोहित मनसराताक 2-3 दीस पयलीं. तेच्या उपरांत जे मेयर आसा रोहित मनसरात तेंच्यांनी त्या लोकांक पणजेकारांक आश्वासन दिल्लें की आमी हेचेर 12 तारखेक मेळया आनी रेजोल्युशन कितें आहा ते तुमी म्हणटा तशें घेवया म्हणून आयज जी फ्रिडम फायटर आसा पद्मश्री अवॉर्डी लिबिया लोबो ती थंयसर आयली. तेच्या भायर सिसील मागीर वाल्मिकी नायक आनी जायते पणजेकार प्रोमिनंट लोक थंयसर आयिल्ले. सो ताच्या उपरांत थंय बसल्या उपरांत तांकां अशी म्हायती मेळ्ळी की ती म्हणल्यार कमिशनरान सांगलें की आयज मिटींग ना ताका लागून तुमी हांगाच्यान वचा म्हणून सांगलें आनी मागीर पुलीस फोर्स हाडलो. ताच्या उपरांत त्या लोकांनी डिमांड केलो तो म्हटल्यार की तुमी आमकां ऑफिशियली आफयला कारण मेयरान सांगलेलें की 12 तारखेक मिटींग आसा ते मिटींग तुमी येया म्हूण. आतां मेयरानूच आमकां सांगपाक जाय की मिटींग आसा की ना अशें तेंच्यांनी आग्रह केल्या उपरांत मागीर जे लिबिया लोबो आहा तेंच्यांनी खुद्द आपूण स्वता मेयराक मॅसेज केली की आमी मेळपाक रावल्या केन्ना येता काय म्हणून. जाल्यार मेयरान सांगलें तांकां आपूण येता म्हूण पर्सनली. बट मेयर ते पावूंक ना. ताच्या उपरांत पुलीस फोर्स हाडला आनी पुलीस फोर्सान ते वाल्मिकी नायक आसा तांकां थंयच्यान उखलून भायर हाडले. तेच्या उपरांत बोळा जालो. तेच्या उपरांत जे थंयसर लोक हाडले पणजेकार तेंच्यांनी सांगलें की आमकां तुमी अशें उखलपाक शकना कारण तुमचेर ऑर्डर नासतना तुमी आमी हांगा मेळपाक येयला आमकां आफयल्ले मेयरान तरी आसतना तुमी आमकां कशें उखलता अशें तरेचें तेंच्यांनी केल्या उपरांत मागीर पुलिसांनी खंय ना खंय थंयसर तेंच्यांनी जे उखलताले तांकां ते बंद केले. मागीर परत कमिशनरान तेंच्यांनी रिक्वेस्ट केली ती म्हणल्यार लिबिया लोबो हांकां की आयज मिटींग जावचें ना ताका लागून तुमी हांगाच्यान वचोंक शकता अशें सांगलें. मागीर तरी आसतना ते लोक जवळपास 1 जावन गेले तर तेंच्यांनी वाट पयली मेयराची. तरी आसतना मेयर ते पावलो ना आनी थंयच्यान मागीर तेंच्यांनी भायर येवन ब्रीफ केलें आनी तेंच्यांनी सांगलें की हो विशय जो आसा कसिनोचो तो आमी लावन धरतले कारण ही 12 फ्लोराचो जो कसिनो येता तो येत जाल्यार मांडय रिवर पोल्यूट जातली आनी जी थंयसर ऑलरेडी कसिनो आहा 5-6 कसिनो कितें आसा ते कसिनो थंयसर ऑलरेडी पोल्युशन करता जावं थंयसरलें नुस्तें आहा ते थंयसर पोल्युशन जाता अशा तरेचे जे कसिनो येता ते गोंयांत कोणाकूच नाका अशे तरेन तेंच्यांनी सांगलेलें आसा. त्या भायर आमी 2019 पयले जेन्ना बाय इलेक्शन हाडलें तेन्ना बाबूस मनसर हेंच्यांनी एक वक्तव्य केल्लें ते म्हणल्यार आपूण जर निवडून आयलो आमदार म्हणून जाल्यार आपूण 100 दिसां भितर कसिनो हे काडटलो म्हूण. तरी आसतना तेंच्यांनी तो आपलो जो शब्द दिल्लो तो तेंच्यांनी पाळोवंक ना. सो अशा तरेन एकंदरीत पळयत जाल्यार आमी हो कसिनोचो विशय आहा तो खुबश्यो पॉलिटिकल पार्टी विशय घेता खुबशे पॉलिटिशियन घेता किंवा लोक आंदोलन करता. बट पॉलिटिशियन फायनली कशें ना कशें कसिनो आहा ते अजुनूय चालू आसा. बट आतां जो कसिनो येता तो गोंयांतलो सगळ्यान व्हडलो कसिनो कारण अजून पर्यंत कसिनो जे मांडय रिवर आहा ते 3-4 फ्लोराचेच आसा आनी आतां जर येता तो म्हटल्यार 12 फ्लोरांचो. आनी अशा तरेचे जर कसिनो आयलो जाल्यार हांगासर गॅम्बलींग कितल्या मोठ्या प्रमाणांत जातलें हे आमकां दिश्टी पडटलें. तेचेर आतां ज्या प्रमाणे 2-3 दीस पयलीं जेन्ना मेयरान सांगलें की आपणाक एज अ CCP आमकां खंयचोच अधिकार ना की कसिनो बंद करपाक कारण हे सगळे आहा ते होम डिपार्टमेंट डिसिजन घेता किंवा कॅप्टन ऑफ पोर्ट आनी बाकीचे डिपार्टमेंट आहा तेंचे कडेन आसता. आमचो संबंद कांयच ना आमी कसिनोक आडावपाक शकना अशा तरेचें वक्तव्य केल्लेलें आसा. आतां पळोवचें पडटलें की CCPक फक्त अधिकार आसा तो म्हटल्यार ट्रेड लायसन अशें तेंच्यांनी सांगलेलें आसा. आतां पळोवचें पडटलें आमकां की CCP ट्रेड लायसन दितली काय ना कारण जर हो कसिनो सुरवातीक आतां तेंच्यांनी प्रपोज केलो त्या प्रमाणे हो रेस मागूस आहा वेऱ्या सायडीन थंय येवपाचो आसलो. त्या लोकांनी काही दीस पयलीं तेंच्यांनी आंदोलन कशें केलें आनी तेंच्यांनी थंयच्यान आमकां कसिनो नाका म्हणून मागीर तेंच्यांनी पंचायतीन आपल्या रेस मागूस पंचायती विलेज पंचायतीन रेजोल्युशन घेतल्या उपरांत तो थंयच्यान तेंच्यांनी शिफ्ट करून पणजे सायडीन हाडला आनी आतां सद्या विशय पावलो तो म्हटल्यार आमच्या CCPन आनी आयज जेन्ना मेळपाक गेले तांकां कोणूच मेळोंक ना. ताच्या उपरांत जेन्ना वाल्मिकी नायकाक जेन्ना पुलिसांनी
तांकां उखलून भायर हाडून हें केलें तेन्ना त्यांचे जे आम आदमी पार्टीचे जे काही नेते आहा ते जावं संदेश तेलेकर यांच्यांनी सगळे जमा जाले आनी ते पुलीस स्टेशनार गेले. पणजे पुलीस स्टेशनार वचून तेंच्यांनी खुद्द PIक मेळ्ळें आनी PSक वचून तांणी जाप विचारली की तुका ऑर्डर कोणी दिल्ली की जे वाल्मिकीक तूं डायरेक्टली उखलून भायर हाडला, तुका ऑर्डर कोणी दिल्ली ती स्पश्ट कर सांगलें. त्याच्या उपरांत तेंचे PI आसले तेंच्यांनी इन्स्ट्रक्शन ताका अशें जावपाक जायना अशे तरेचें वक्तव्य केलें अशें ते आम आदमीन सद्या स्टेटमेंट केल्लो आसा. सो एकंदरीत पळयत जाल्यार जे लोक सुशागत तरेन आपले विशय मांडपा खातीर CCPत वयता तांकां अशे तरेन पुलीस हाडून आडयल्ले वता अशे तरेन एकंदरीत आमकां दिश्टी पडलेलें आसा. बट हांगासर पळयत जाल्यार जे पणजेकार आहा ते सद्या जे ग्रूप ऑफ पणजेकार आयज गेल्ले मेळपाक ते एग्रेव्ह आसा आनी ते म्हणटा की कसून आमी हे 12 फ्लोअर्स हाडपाक कशेंच दिवचे ना. त्या भायर ते काल 2 दीस पयलीं ते कॅप्टन ऑफ पोर्टाकूय मेळपाक गेल्लेले. सो तेंच्यांनी डिस्कस केलेलें आहा. त्या भायर तेंच्यांनी आयज पुश्रा ते म्हटल्यार दिगंबर कामत तांकां तेंच्यांनी फोन केलेलो आसा आनी डिस्कशन करपाक जाय म्हणून सांगला. सो तेंच्यांनी तांकां टायम दिल्लो आसा. येता ते 2 दिसां भितर तांकां मेळटलें कारण जे रिवर मांडवी आसा ती कॅप्टन ऑफ पोर्टाच्या एरिये भितर पडटा ताका लागून तांकां मेळून ते आपले जे कितें हें आसा पॉयंट्स आहा ते लोक आहा ते वचून तांकां मेळटले. सो एकंदरीत आमी विशय पळयत जाल्यार हो विशय जो मांडवीत कसून येता कितली स्वता चालू आसा भायर काडपा खातीर बट अजून पर्यंत खंयच जाताना दिश्टी पडना. फक्त हे गजालीचेर राजकारण जाता हें आमकां दिश्टी पडटा. बट सद्या म्हणटा ते पणजेचे स्थानीक लोक उठलेले आसा ताका लागून ह्या आंदोलनाक मातसो नेट येतलो कारण ते लोक आहा ते प्रामाणीकपणे काम करता अशें दिसता कारण तांकां हे कसून कशेंच नाका आनी ते आपले स्वताचो टायम काडून खुद्द हांगा CCPत येवन तांकां आवाज करता आनी तांकां विचारता आनी ते सद्या एग्रेसीव जाल्लेले आसा. आनी हे जे लोक आसा पणजेकार ते उठलेले आसा आनी ते हो जो कसून आसा 12 फ्लोअर्स येवपाचो ताका ते ओपोज करतले अशें दिसता. आनी हे म्हाका दिसता हो विशय आहा तो आनीकूय फुडें वयतलो कारण हेच्या उपरांत ते मागीर परत मेळपाक वयतले मेयराक कारण आयज मेळोंक ना. तेच्या उपरांत विशय म्हाका दिसता वाडपाची शक्यता आसा कारण ते कॉम्प्रोमायज करपाक कशेंच रेडी ना एकंदरीत आमकां दिश्टी पडलेलें आसा. अशेच विशय आमी हेच्या फुडें घेवन येतले. तो पर्यंत पळयत रावात द वॉयस.